प्रचाराचो भार सामको आयला खंयच्या ओपिनियन पोलाच्या. आमी स्वप्न देवन मार्गार पावल्यात इतल्याच फाटल्यान आवाज भुरग्यांनो रावात, दारांत भाऊ उबो आसा. हें पळय म्हणूंक लागलो. आपणें सांगलें तें तुमी थंडसाणेन आयकलां, तें आपल्या बऱ्यान दिसलें. तुमी पळय कितें सांगलां ताजेर हांव विचार करतलों, इतलेंच. आनी मागीर आयकूं आयलें तें अशें, आनी ताणें जाहीरपणानूय सांगलें, भाऊ तेली म्हणून ताजो एक उजवो हात पेडणेचो, की आमकां भाऊ कडल्यान रागात पावलो की घराघरांनी वचून सांगात की 2 पानांचेर शिक्को मारात म्हणून. नमस्कार, येवकार तुमकां. फाल्यां आसा ओपिनियन पोल डे आनी ह्या दिसा आमी ठरयलें की आमी स्वतंत्र रावतले आनी महाराष्ट्रान मर्जर जावचें ना म्हणून. आतां ओपिनियन पोलाक आमी स्वतंत्र रावपा खातीर खुबश्या जाणांनी वांटो घेतलो आनी तातूंत एक म्हत्वाची व्यक्ती आसा ते म्हणजे उदयभात भेंब्रे. सगळ्यांक खबर आसा उदयभात भेंब्रे विशीं सांगपाची गरज ना. ते पत्रकार, लेखक आनी खुबश्या जाणांक याद ना जाल्यार ते आमदारूय जावन गेले मडगांवचे. उदयबाब देव बरें करूं. आनी उदयबाबा विशीं आनी एक गजाल जी आमी पयलीं पासून आयकता ते म्हणजे तांच्याच घरान मर्जर आनी एंटी मर्जर हे दोनूय विचार थंयच आशिल्ले. आनी आमकां याद आसा ते प्रमाणे तांची आई सांगताली खंय की तुमची चपलां दवरता थंय तुमचे विचार दवरून घरान एकठांय या, थंयच्यान सुरू करया. तुमी एंटी मर्जर आशिल्ले पूण तुमचे जे पप्पा आशिल्ले ते प्रो मर्जर आशिल्ले. सामकें खर. ते कशें जालें? तुमी एंटी मर्जर कशें जाले? एक कारण म्हणजे पापा फाटल्या परंपरेंतल्यान आयिल्लो, म्हणजे ताजी जी पिळगी आशिल्ली ती पिळगी त्या मताची आशिल्ली की आमची भाशा मराठी, आनी मराठी म्हणटकच महाराष्ट्रांत विलिनीकरण. जर हांव बापाय बरोबर उरिल्लो घडये होच प्रभाव म्हजेर पडत आशिल्लो. कळना एकादीन बदलत आशिल्लो. पूण घडलें अशें की डॉक्टर लोहियांनी सत्याग्रह केले उपरांत 1946 नॅशनल काँग्रेस गोवा कमिटी मुखार प्रश्न आयलो की आतां हें फुडें कशें चलोवप. लोण्यार एक मिटींग जाली ऑगस्ट म्हयन्यांत त्याच वर्सा. आनीक म्हज्या बापायन अध्यक्षपद चलयलें त्या मिटिंगेचें. मागीर प्रश्न आयलो की कोण फुडाकार घेता आतां सत्याग्रह करपाक. तेन्ना बापायन सांगलें आपूण घेता म्हूण. आनीक 18 सप्टेंबर 1946 वर्सा जून ते सप्टेंबर सत्याग्रह केलो. ताका धरलो मागीर आग्वाद दवरलो. 4 मिलिटरी कोर्टांत हें तुगेलें केस चलता म्हणसर 4 म्हयने सुमार गेले आनी ताका शिक्षा दिली 4 वर्सां बंदखण, पुर्तुगालाक हद्दपार, आनी 15 वर्सां राजकीय हक्क ना. ही शिक्षा दिली आनी ताका धाडलो पुर्तुगालाक. आतां आमी रावतालीं पणजे. आवय, म्हज्यो 2 व्हडल्यो भयणी आनी हांव. घरांतलो जोडकार तो एकलोच. तो ना जातकीर मागीर आमी पणजे कशें रावतलीं म्हणून आमी जांबावले रावपाक गेलीं. कळ्ळें न्ही. जांबावले एक बापोलियो मूळ गांव तो, आनी मूळ घरूय आशिल्लें एन्सेस्ट्रल घर. एक बापोलियो थंय रावतालो. थंयच आमी एकठांय एका कुटुंब म्हणून रावंक लागले. ही खबर 1947 ताका व्हेला. 46 तो सत्याग्रह केलो. 47 सुरवातीक व्हेला. 16 वर्सां पापा पुर्तुगालाक उरलो. 4 वर्सांची शिक्षा आशिल्ली पूण 16 वर्सां उरलो. कित्याक उरलो तें सांगता, तेंय बी इल्लें इंट्रस्टींग. 4 वर्सां जातकच तांकां बंदखणींतल्यान सोडले. सगळे एकठांय आशिल्ले. पेनिश म्हणटा थंय. पूण तांगेली पद्दत कितें आशिल्ली पुर्तुगेजांची, जे सत्याग्रही किंवा अहिंसक मार्गान जे चळवळ करताले तांकां पुर्तुगालाक दवरप, आनी जे व्हायलंट मार्ग वापरताले तांकां आफ्रिका आनी मोजांबिकेक धाडप. ही पद्दत आसताली. म्हणटकच हे सगळे पळय जे आशिल्ले टी.बी. कुन्हा, पुरुषोत्तम काकोडकार, पापा, डॉक्टर आमचो राम हेगडे, ह्या सगळ्या लोकांक पुर्तुगालाक धाडले. आनी पेनिश म्हणटा त्या किल्ल्यांत ती बंदखण.
थंय सालाजाराक विरोध करपी पॉलिटिकल प्रिझनरय थंयच आसताले हां आनी थंय ते एकामेका भितर मेळटाले खंय थंय तांकां त्रास कांय दिवंक ना ताणें ते सांगतात त्या प्रमाणे 4 वर्सांनी ताका सोडलो आनी लिस्बनान काडून एका ल्हानशा हॉटेलांत दवरलो जालें थंय 4 वर्सां तो उरलो अंडर सर्वेलन्स म्हणटा तसो मागीर 4 वर्सांनी पुर्तुगेजान एमनेस्टी डिक्लेअर केली की हे जे प्रिझनर आसात गोंयकार तांच्यांनी जगांत खंयी वचूंक जाता सोडून इंडिया हां त्या वेळार टी.बी. कुना भाऊ काकोडकार फ्रांसाक गेले आनी फ्रांसाच्यान मागीर भारतांत आयले हां कळ्ळें न्ही पापान एक वेगळो स्टँड घेतलो तो स्टँड कितें घेतलो हांव काय म्हाका जाय म्हणून हांगा येवंक ना तुमी म्हाका उखलून हाडलं न्ही हांगा म्हाका खंय जगान दुसरे कडेन कांय काम करपाचें ना तुमी म्हाका व्हरात आनी गोंया पावयात हां हो स्टँड घेतलो म्हणटकच तो कांय पुर्तुगेजाक मान्य ना ताका थंयच दवरलो पूण रेस्ट्रिक्शन घाली कसलीच एक्टिविटी करूंक जायना एक्सेप्ट थिओसॉफिकल सोसायटी ओके आनी लायब्ररी आर्कायव्स वचूंक जाता हाजे भायर आनी कांयच करूंक जायना जालें आनी 4 वर्सां गेली आनी 4 वर्सांनी परत एमनेस्टी डिक्लेअर केली की भारतांत खंय गेल्यार जाता पूण गोंयांत वचूंक जायना परत तेंच उत्तर तें पापालें तेंच उत्तर दुसरे कडेन म्हाका कांय काम ना तुमी गोंयच्यान म्हाका हाडला गोंया व्हरून पावयात आनी हांव वचना हांव जावन वचना तुमी व्हरून पावयात परत उरलो मागीर आनी तांणी एमनेस्टी दिवंक ना मागीर उरलो तो उरलो गोंय मुक्त जाय म्हणसर उरलो तेन्ना म्हणजे पत्रां बी येतालीं हय पत्रां चलतालीं इतलेंच न्ही तो टोपण नांवान बाद सातोस्कार मुंबयच्यान एक दूदसागर म्हणून पाक्षीक चलयतालो तातूंत रेगुलर पत्र पुर्तुगालची परिस्थितीची पत्रां येतालीं एकलव्य ह्या नांवान तो बरयतालो पूण ती धाडप पासून इल्लें रिस्की आशिल्लें की त्या सेन्सरशीप चलताली सामकी म्हणजे हांगच्यान वता ती पत्रांय सेन्सर जातालीं येता तीं पत्रां सेन्सर जातालीं पूण भावा कडेन ताजो कॉरस्पॉन्डन्स चालू आशिल्लें म्हजे कडेन तितलें जावंक ना हांव भुरगो जातालो न्ही भुरगो जातालो म्हणटकच ताका हाका लागून आनी 1962 एप्रील म्हयन्यांत तांकां 4 जाणांक पुर्तुगेजानच गोंयांत हाडून पावयले शेवटाक कित्याक बाकीचे सगळे गेल्ले तो म्हणसर म्हणटकच हे जे शरण गेल्ले हांगाचे पुर्तुगेज सैनीक तातूंतले थोडे प्रिझनर्स ऑफ वॉर म्हणून हांगा आशिल्ले गोंयांत तांकां व्हरपाक कराचीच्यान एक विमान येवपाचें आशिल्लें म्हणटकच त्या वेळार पुर्तुगेज सरकारान कितें केलें पापा पी शिरोडकार सभापती जाल्ले ते पापो शिरोडकार नारायण नायक आनी निकोबाब कारापुरकार देवचलचे कार्बीड आशिल्ले बरें ह्या 4 जाणांक बोटीन कराची काडले आनी कराचीचेर विमानान जे विमान प्रिझनर्स ऑफ वॉराक व्हरूंक आयिल्लें ताजेर तांकां गोंयांत पावयले ही खबर एप्रील 1962 त्या म्हणसर लिबरेट जाल्ले ताजे पयलीं डिसेंबरांत लिबरेट जाला लिबरेट जातकच 4 म्हयन्यांनी खबर ही आनी तो आयलो गोंयांत तेन्ना हांव मुंबय हांव तेन्ना आकाशवाणीचेर काम करी मुंबय कोंकणी विभागांत म्हणटकच पापा पयलीं हांगा आयलो आनी मागीर एक थोडे दीस रावन कित्याक आवय म्हजी मुंबय आशिल्ली भयणीगेर मुंबय आयलो तेन्ना आमची 22 वर्सांनी भेट जाली सॉरी 16 वर्सांनी भेट जाली तुमी कितले वर्साचे हांव 6 वर्सांचो आसतना ताका अरेस्ट केल्लो तुमी 22 वर्साचे मागीर 22 वर्सांचो म्हणजे सांगपाचो हेतू 22 वर्सां मेरेन म्हजी मतां ठरिल्लीं मुंबय चळवळींत मुंबय विद्यार्थ्यां मदीं कोंकणी चळवळ सुरू जाल्ली तेन्ना 1950 ती सुरू जाल्ली कॉलेजींनी कोंकणी मंडळां आसतालीं 1952 आकाशवाणीचो कोंकणी विभाग सुरू जालो आनी एका नदरेन मुंबय म्हणटा तें कोंकणी चळवळीचें केंद्र जालें तेन्ना हातूंतूय बरयला तुमी सांगपाक विसरले
यादींचो कुरपणो म्हणून पयरूच विमोचन जाल्लें आसा तातूंत आसा. राष्ट्रमताचो जल्म कसो ते विशय आसा. ओके हय. तर तुमी मुंबय आशिल्ले. म्हणटकच मुंबय आशिल्लो न्ही. म्हणटकच सांगपाचो हेतू म्हणजे 16 वर्सां जो फॉर्मेटीव पिरियड न्ही, कोणाची मतां ठरतात किंवा विचार ठरतात ते त्या काळांत थंय चळवळींत हांव पळय गेलो. थंय कोंकणी आमची मातृभाशा हें ठरलें आनी थंयच आमी विलिनीकरणाक विरोध करपाची चळवळ सुरू केल्ली. खंय मुंबय. आनीक हें गोंय मुक्त जालें बरोबर किंवा मुक्त जावचे पयलीं बसून हो विचार चलतालो न्ही, ताका विरोध करताले. म्हणटच ती म्हजी मतां ठरिल्ली. हांगा येतकच ती बदलपाची शक्यता उरली ना. तुमकां शॉक जालो जेन्ना तुमकां कळ्ळें की तुमचे बापा आपल्या मताच्या एक्झॅक्ट ऑपोजीट आसा म्हणून? ना, ती सादारण कल्पना आशिल्ली. कित्याक तागेली पत्रां पळय जी येतालीं ताजे वयल्यान कल्पना येताली. भावांक पत्रां येतालीं ती ताजे वयल्यान ताजो कल खंयचे वटेन आसा तो कळटालो. आनी मजा अशी की ताजे फाटले दोग भाव हे ताजे विरोधक. पूण ते म्हजे इतले फुडें गेले ना. ते म्हजे इतले फुडें गेले ना. ते म्हणटा कित्याक एकलो सरकारी दोगूय सरकारी अधिकारी आशिल्ले. ताका लागून ओपनली भायर येवप तांकां शक्य नाशिल्लें. पूण मतान अशें. आतां घरांत तुवें प्रश्न विचारिल्लो म्हाका वाद भायर तुमी एकदां सांगिल्लें थंय येता. म्हणटकच पापा थोडे दीस मुंबय रावन गोंयांत आयलो आनी मागीर ताणें प्रॅक्टीस सुरू केली जांबावलेच्यान कॅपिंग कोर्टांत. तांकां त्या वेळार लिसेव शिकिल्ल्यांक एक एग्जामिनेशन आसताली. एग्जाम द इश्ताद म्हणटाले ताका, म्हणजे स्टेट एग्जामिनेशन. ती पास जाल्यार तुका लिगल प्रॅक्टीस करूंक मेळटाली. पूण ताणें केन्ना केली ना. धरून व्हरत पसून तो शिक्षक म्हणूनच वावुरलो आयुश्यांत. कळ्ळें न्ही. मागीर येतकच प्रॅक्टीस सुरू केली. आनीक हांव मुंबयच्यान आयलो तो राष्ट्रमत सुरू जालो तेन्ना. हांव येवपाक कारण चंद्रकांत केणी. राष्ट्रमत जेन्ना उबारपाची तयारी चलताली तो आत्रे पयऱ्यान मुंबय येतालो, मेळटाले आमी आनी प्रोग्रेस कळटालो. एक दीस ताणें म्हळें तूं हांगा आकाशवाणीचेर रावन आमकां तुजो उपयोग कितें, तूं यो राष्ट्रमतान तुजो आमकां उपयोग जातलो म्हणून. पूण म्हाका तें बरोबर दिसलें. कित्याक थंय सरकारी बंधनां येतात न्ही. म्हणटा हांवें राजिनामो दिलो आनी दिसता राष्ट्रमताचे ट्रायल अंक सुरू जाल्यात तेन्ना हांगा पावला. उपसंपादक म्हणून? हय, उपसंपादक म्हणून आयलो. आनी चंद्रकांत पयलो संपादक अशें वसंत वैकुंठ कारे. पूण कांय महाराष्ट्रवाद्यांनी ताजे घरा कडेन वचून धमक्यो दिल्यो, बोवाळ केलो आनी तो मातसो प्रकृतीन नरम. तो सांगलो आपूण काम तेंच करता पूण आपलें नांव काडत म्हणून. आनी मागीर चंद्रकांत केणीचें नांव आयलें. पूण पयलीं पसून चंद्रकांत केणी आसा ते सगळें हें घालून दिवपाक. तर जालें अशें की हांव जांबावले उरलो ना, परत घरांत उरलो ना. कित्याक राष्ट्रमताक लागून मडगांव रावचें पडलें. फक्त शेनवार आयतार सुटयेच्या दिसा घरा वचपाचें. म्हणजे सुरवातीच्या काळांत आमचे भितर वाद जाताले तुमचे आनी पप्पाचे. हय. आनी वाद म्हणजे कशें, आतां हांव लोकशाही मानता बट हांव समजतालो की ताजें मत वेगळें म्हजें मत वेगळें. हरकत ना, तरी आमचे बापूय पुताचें नातें उरूंक शकता न्ही. पूण हांव ते विशय टाळटालो. पूण ताका तें टाळूंक जायनाशिल्लें. इतलो इमोशनली तातूंत तो खर आशिल्लो. खंयच्यानय तरी तो प्रश्न येवप आनी आमचे भितर वाद सुरू जावप. एक तर भाशेचेर नाजाल्यार हे विलिनीकरणाचेर. म्हणटकच निमाणे कडेन हांवें पळयलें की हांव आठवड्यांतल्यान एक दीस येता. त्याय दीस जर आमी वाद केले तर घरा येवन उपयोग कितें. म्हणटा एक दीस आवयक मदीं घालून सांगलें की हो विशय आमी घरांत उलोवप ना. कळ्ळें न्ही. भायर उलयतात आमी एकामेकाचेर टिकाय करूं येता भायर, पूण घरांत येतकच हो विशय बंद. ताणें मान्य केलें आनी तें मान्य करतकच त्या पद्दतीन मागीर फुडें तो विशय बंद जालो घरांत. सो जेन्ना रिजल्ट आयलो, इनफॅक्ट हांव लास्ट पयलीं वता कारण म्हाकाय क्युरियोसिटी, ते दिसा तुमच्या घरान पेडे वाटलेले काय दुख्ख आशिल्लें? म्हाका तें एक कोडे सुटूंक ना खरें म्हणत जाल्यार रुपेश. आनी विचारतलो म्हळ्यार कोणाक विचारूंक जायना.
जेन्ना रिजल्ट जातकच हांव घरा पावलो तेन्ना पापान अनएक्सपेक्टेडली म्हाका कॉंग्रेच्युलेट केलो. हांव जाका रावनाशिल्लो, हांव रावतालो कितें ताका वायट दिसतलें. मागीर म्हाका दुबाव मारलो की हो मराठीवादी पूण महाराष्ट्रवादी न्हय काय मनांतल्यान. तशेय लोक आशिल्ले की जांकां मराठी जाय आशिल्ली पूण विलिनीकरण नाका आशिल्लें, आनी ते आमच्या राष्ट्रमतांत येताले. एक नांव तुका सांगतलो जाल्यार डॉक्टर नरसिंह वेलिंगकार म्हणून आशिल्लो. तो तसो मराठी आमकां जाय पूण विलिनीकरण नाका. पूण तशी बी काय ही भुमिका ओपनली कित्याक महाराष्ट्रवाद्यांच्या प्लॅटफॉर्माचेर तो व्हडलोसो केन्ना गेलो ना. मराठीच्या ताजो गोमंत विद्यानिकेतना कडेन बी संबंद आशिल्लो, ताजे पिळगेंतले लोक थंय आशिल्ले, तांचे मदीं सरमिसळ आशिल्ली. पूण महाराष्ट्रवादी प्लॅटफॉर्माचेर तो केन्ना गेल्लो हांवें आयकलो ना. पयलीं इलेक्शनाक तो सांग्यार कॅन्डिडेट. अच्छा, ताणें काँग्रेसचो ओके कॅन्डिडेट 63. हय, पूण त्या वेळारूय हो प्रश्न ताणेंय काडूं ना आनी पक्षानय काडूंक ना अजिबात. बाकी सगळ्या विशयांचेर उलयताले. म्हणटकीर मागीर म्हाका एक दुबाव मारलो की तो मराठीवादी पूण महाराष्ट्रवादी न्हय काय. आनी अजुनूय म्हाका तें कोडें सुटूंक ना. कित्याक सादी गजाल न्ही, कोणूय मनीस ताका वायट दिसतलो न्ही रिजल्टा वेल्यान, आनी तो जर खरो महाराष्ट्रवादी. हय, आनी तेन्ना ती खर तांचे कडेन ती सोंसपाची शक्तीच नासताली त्या पिडये कडेन की आपलो पूत विरोधी वचप बी. म्हणटा ते कल्पनाच तांकां सहज जायनाशिल्ली. म्हणटकीर तरी आसतना म्हाका कॉंग्रेच्युलेट कसो केलो असो हो प्रश्न ताजे उपरांत केन्ना डिस्कशन जावना? अजिबात ना. विशय थंयच सोंपलो. जसो भाऊसाहेब बांदोडकारान थंयच सोंपयलो तसो आमच्या घरांतय बी तो विशय. भाऊसाहेब बांदोडकरांनी स्वता खंय अशे लोक इमॅजीन करता की स्वता मर्जराच्या अगेन्स्ट मत मारले, शेवटी तेय कन्विन्स जाले आसत म्हणून. ती एक इंट्रस्टींग गजाल आसा आनी ती एक याद हातूंत भितर सांगिल्ली आसा. हांव सांगूं थोडे भितर? हय प्लीज सांग. प्रचाराचो भार सामको आयला खंयच्या ओपिनियन पोलाच्या. 15 दीस उरल्यात मतदानाक. अशे वेळार आमकां राष्ट्रमतांत MS प्रभू तेन्ना ट्रेजरर काय सेक्रेटरी असो कोण मगो पार्टीचो, तो आयलो आनी म्हणलो भाऊसाहेब तुमचे कडेन उलोवंक सोदता. म्हणटा तुमकां जेवणाकूच आपयल्यात आनी जेवण घेतना उलोवया म्हणा. कोणाक आपयल्यात तर प्रकाशक म्हणून श्रीपाद गारसे, संपादक म्हणून चंद्रकांत केणी आनी ब्रह्मास्त्र बरयतालो म्हणून उदय बेंबरे. कळ्ळें न्ही? बरें आसा. आमी गेले अवश्य उलोवपाक आमकां आनंद आसा म्हणून गेले. वतकच MS प्रभून आमची वळख करून दिली कित्याक हांव भाऊसाहेब पयले फावटी पळयतालो. म्हणजे प्रत्यक्षांत केन्ना मेळत नाशिल्ले आनी भोवतेक बाकीचेय केन्ना मेळूंक नाशिल्ले, चंद्रकांत केणी किंवा गारसे. हो गेलो जेवणाक रावलो ना कोण MS प्रभू. म्हणजे एक वटेन भाऊसाहेब बसलो थंय मुखार मेजार आनी दुसरे वटेन आमी तिगूय जाण. ताजे घरा आल्तिंजा वेले घरा. भाऊसाहेबानूच सुरवात केली. भुरग्यांनो म्हण लागलो तुमचे परस आपणे पावसाळे चड पळयल्यात. आपूण कितें सांगूंक सोदता तें तुमकां कळना म्हणून आपणे तुमकां आपयल्यात तें समजावपाक. आपूण विलिनीकरण कित्याक मागता हें तुमकां समजुपाची गरज आसा. आमी सांगात आमी आयकून घेतात. आनी खरें सांगू तुका एक शब्द कोणें मदीं उलयनासतना किंवा आडखळ करनासतना तागेलें जवळ जवळ पावूणभर उलोवप आमी आयकलें बावुलें. ताका मुद्दो सार सांगता हांव फक्त सार अशें की आमी गोंयकार बुद्धिमान, आमचे कडेन कितलीशी कला आसा, आमचे कडेन आनी कितलेशे गूण आसात, पूण आमचो वाठार ल्हान. आपूण जें विलिनीकरण मागता तें महाराष्ट्रान आमचेर डॉमिनेशन करचें म्हणून न्हय, तर आमी महाराष्ट्राचेर डॉमिनेशन करचें म्हणून. म्हणजे ह्या गुणाच्या आदारान आमी महाराष्ट्राचेर डॉमिनेशन करचें आनी आमकां मोठो वाठार मेळटलो, मोठी एरिया मेळटली, आमचे कर्तृत्वाक चड वाव मेळटलो आनी म्हणून आपूण तें मागता. हें सार तागेलें एकंदर सांगपाचें. आमी थंड रितीन आयकलें, जेवले
जेवतकच विचारलें भाऊ आमी कितेंय सांगल्यार जाता कित्याक आपयलें ताणें न्ही आमकां म्हणटकच हय म्हणालो अवश्य सांगात आनी ताणेंय बी मदीं एक शब्द उच्चारनासतना किंवा आडखळ करनासतना थंड रितीन आमी कितें सांगलें तें आयकलें. कशें जुळून आयलें म्हाका कळना. कांय पॉयंट घारशान घेतले, कांय पॉयंट चंद्रकांत केणियान घेतले, कांय पॉयंट हांवें घेतले. हें ऑटोमॅटीक घडलें कित्याक प्लॅनिंग कांय करून गेल्लें न्ही. आनी एक एक ताजो मुद्दो ताजो सगळो आदर बाळगून खोडून काडलो. आनी आमचो मूळ मुख्य सूर असो आशिल्लो की तुजी इच्छा बरी आसत पूण तशें घडणें लोकशायेंत शक्य ना. कित्याक महाराष्ट्राच्या विधानसभेंत 250 आमदार आसात त्या वेळार. तुजे आमदार वचून वचून कितले वतले, 1 किंवा 2. ह्या 2 पॉलिटिकल क्लावड कितें आसतलो कांय ना. म्हणटकच तुज्यान खंयच्याच दृश्टीन महाराष्ट्राचेर डॉमिनेशन करूंक जावचें ना. आंकडो म्हत्वाचो न्ही, आंकडो म्हत्वाचो. आनी आमकां जाय तुजे सारको मनीस मुख्यमंत्री जाल्लो. आमकां कोण चव्हाण पवार नाका. आमकां तूं जाल्यार आमचो दिसता. आनी आमी फोंड्यांत प्रचार करतात की भाऊसाहेब जर तुमकां मुख्यमंत्री जाय जाल्यार गोंय वेगळें करूंक जाय म्हणून. थंय ताजे तोंडा वेले भाव मातशे बदलिल्ले आमी पळयले मातशे. मागीर सगळें आमचें सांगतकच उठले आमी आनी गेले. आनी तेगेलें घर तुवें पळयलां आसतलें. घराक जी इस्काद आसा सोपणां ती मार्गार देंवतात. घर बरें वयर आसा आनी सोपणां देंवतात. आमी सोपणां देंवन मार्गार पावल्यात इतल्याच फाटल्यान आवाज भुरग्यांनो रावात. दारांत भाऊ उबो आसा. हें पळय म्हणूंक लागलो. आपणें सांगलें तें तुमी थंडसाणेन आयकलां तें आपल्या बरें दिसलें. तुमी पळय कितें सांगलां ताजेर हांव विचार करतलों इतलेंच. आनी मागीर आयकूं आयलें तें अशें आनी ताणें जाहीरपणानूय सांगलें भाऊ तेली म्हणून ताजो एक उजवो हात पेडणेचो की आमकां भाऊ कडल्यान राकात पावलो की घराघरांनी वचून सांगात की 2 पानांचेर शिक्को मारात म्हणून. पूण इट वॉज टू लेट. आमी थोड्या घरांनी वचूं पावले आनी चड काम करूंक पावले ना. हें ताणें जाहीर केलां. ना जाल्यार कोणूय म्हणटलो की बदल्लो तो काय ना हें कळपाक मार्ग ना. दुसरें एक इंडिकेशन कितें की निकाल जाले बरोबर ताणें तो मानून घेतलो आनी ताजे उपरांत परत तो विशय केन्नाच काडलो ना. चॅलेंज करून ना. एब्सोल्युटली. आनी ताजे उपरांत तेच निवडून आयले. निवडून आयले. फुडलीं 2 इलेक्शनां ते निवडून. म्हणजे लोकांक तो जाय आशिल्लो. लोकांक विलिनीकरण नाका आशिल्लें. हो फरक. ताजेर आमी फोर्स दिताले. भाऊसाहेब मुख्यमंत्री आसूनी पूण विलिनीकरण नाका. कित्याक विलिनीकरण जाल्यार कोण चव्हाण पवार जाय तुज्यान सांगूंक जायना. आनी हे फोंडे तालुको आनी हिंदू डॉमिनेटेड तालुके पळय आशिल्ले थंय एकदम बरो आर्ग्युमेंट हो जातालो. आनी थंय बारीक बारीक पळयत जाल्यार खुबशीं मतां एंटी मर्जराक पडल्या थंय. खरें. थोड्यांक पटलो तो. थोड्यांक जे आमी जे आर्ग्युमेंट करताले ते पटले. तें कित्याक तेन्नाचे प्राथमीक शाळांतले चडशे शिक्षक महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्ले मराठी भाशीक लोक. म्हण तूं नॅचरली एक्सपेक्ट करता की ते मर्जरा वटेन मत घालतले म्हणून. घालूं ना ताणीं. कित्याक जाणा थंय टिचरांची स्केल कमी आसा आनी हांगा चड आसा. आनी आमी दर भाशणांत हें सांगताले की हें लुकसाण जातलें म्हणून तांकां फायनान्शियल लुकसाण जातलें परत तुमच्याच तेतून पावले. अशे वेगळे वेगळे तरांचे मुद्द्यांनी वेगळे वेगळे लोक हे जाल्यात बदल्ल्यात जे मुळाक महाराष्ट्रवादी आशिल्ले. आतां पळय 54% आमी जिखले. तातूंतले 35% आशिल्ले क्रिश्चन समाजाचे लोक. हांव धरतां की ते 100% तांकां हें नाका आशिल्लें विलिनीकरण. पूण हिंदू लोक तुज्यान कल्पना करूं येता 1963 लोहिया मैदानाचेर जर आमी कोंकणीन उलयले आमचेर फातर मारले. इतलें टॉलरन्स नाशिल्लें. उलयिल्ली पसून कोंकणी आयकुपाक फातर मारल्यात लोहिया मैदानाचेर. हो तो कोंकणीवादी म्हणून बोटां दाखयताले. आतां भाशावाद तेन्नाच सुरू जालो ना. भाशावाद महाराष्ट्रांत पयलींच सुरू जाल्लो. गोंयची मुक्ती पयली. पूण तो साहित्यिकां मदींच आशिल्लो. गोंयांत कसो? गोंयांत राजकारण आयलें आनी थंय म्हजो तर्क परत हें क्लियर कळना हाजें प्रूफ मेळना. तर कसो की
भाऊ साहेबाचे हे कोण आशिल्ले एडवायझर्स PSP पार्टीचे लोक. हां नाग गोरे, बॅरिस्टर नाथ पै, पीटर आल्वारीस, SM जोशी हे काँग्रेसचे लिडर न्ही, कित्याक काँग्रेसचे विरोधी आशिल्लो न्ही हो पक्ष. ते तांचो प्रभाव भाऊसाहेबाचेर आशिल्लो आनी म्हजे कोतान तांणी ताका पटयलो. कित्याक एक मत आसा महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष स्थापनूच पुण्यांत जालो म्हूण, अशें एक मत आसा. तेन्ना काँग्रेस तर लिबरेशन बी सगळें केलें तें काँग्रेस पक्षान, म्हणटा तें क्रेडीट ताका मेळटा. ही नवी पार्टी म्हणटा अशे वेळार कितेंय तरी इमोशनल इश्यू जाय. तेन्ना हो इश्यू तुवें मराठी आनी महाराष्ट्र तुमचेर फातर्फे पडले लोहिया मैदानाचेर आनी म्हाड्डोळा, तांतयां आनी टोमाटां. ते म्हाड्डोळच्या रस्त्या वेल्यान वचून दिनाशिल्ले आमकां. मोटारी हाडायताले आनी भितर तांतयां टोमाटां मारताले ओपिनियन पोला वेळार. कारण मेजॉरिटी तांची न्ही, आमचे मताचे कोणूय आसल्यार थोडे आसतले हाडून मारता. हातान तशें मारी ना ना ना, तशें वायलन्स त्या काळांत जालेंच ना. तांतयां टोमाटा मारताले न्ही. आनी एक आयडिया करताले, समज आमची सभा आसा न्ही, थंय लागींच एक पिकअप हाडून दवरप लावडस्पिकर लावन आनी मोठ्यान पदां लावप. म्हणजे हांगा सभेंत कितें उलयता तें लोकांनी आयकुचें न्ही म्हणून. ते महाराष्ट्राची शायरांची सारकें अशें करताले. पूण प्रत्यक्षांत आंगार हात घालपाचें बी तशें कोणें करूं ना, तशें झगडीं जावंक ना. आनी कितें अनुभव तुमचो जाहीर सभेंतलो? जाहीर सभेंतले वेगळे वेगळे अनुभव आसात. एक वैशिश्ट्य ह्या प्रचाराचें कितें आशिल्लें जाणा रुपेश, 5 वेगळे वेगळे गट काम करताले. युनायटेड गोवन्स, काँग्रेस पार्टी, राष्ट्रमत ग्रूप किंवा कोंकणीवादी ह्या दोनूय नांवांनी आमकां वळखताले, आमचो ग्रूप. संघ प्रदेश ज्योत शाबू देसायली कुंकळेच्यान भायर सरिल्ली आनी उल्हास भुंयावाले गोमंत कला पथक, ते म्हणून सांस्कृतीक नदरेन. पूण हे 5य गट केन्नाच एकठांय येवन कांयच केलें ना, केन्नाच एकठांय आयले ना. खरें म्हणत जाल्यार कितें जावंक जाय आशिल्लें, हांचें एक फेडरेशन किंवा कितें जावंक जाय आशिल्लें आनी एक लिडर तांचो आशिल्लो जाल्यार ताका एखादी फादर ऑफ ओपिनियन पोल बी म्हणून जातालो. पूण तशें केन्नाच घडलें ना. सो डॉक्टर जॅक सिक्वेराक फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणना तुमी? मानना, हांव मानना. हांव मानना म्हणजे इतिहास तशें सांगना. इतिहास वेगळें सांगता, त्या खातीर ताजे विशीं सगळो आदर बाळगून ताणें केलें तें काम एक्नॉलेज करून पसून हांव ते लेबल ताका लावप म्हाका योग्य दिसना. म्हणजे इतिहास डिस्टॉर्ट केल्ले भशेन जाता. सांगपाक येतो 5 वेगळे गट आनी 5य इंडिपेंडंटली काम करताले. युनायटेड गोवन्स आपली सभा घेतालो, काँग्रेस आपली सभा घेताले, आमी आमच्यो सभा घेताले. कोऑर्डिनेशन नाशिल्लें न्ही, कोऑर्डिनेशन म्हणजे ना, एकामेका भितर कांयच ना. आतां एक आशिल्लें, शाबू देसायल्या संघ प्रदेश ज्योती बरोबर आमी थोडो वेळ भोंवल्यात आनी कांय मिटिंगो एड्रेस केल्यात. उल्हास भुंयावाले कला पथक पयलीं जातालें, फाटल्यान कोणाची सभा जाताली. इतलें पुरतें कोऑपरेशन आशिल्लें. पूण म्हत्वाचें आशिल्लें तें कितें, 5य जाणांची मॅसेज एकच वताली. कळ्ळें न्ही, एकठांय नात पूण मॅसेज एकच वताली. आनी तुवें विचारलें म्हणून सांगता, 2 सभांचो म्हाका उगडास आसा. एक काकोड्या आनी एक उसगांवां. आनी थंय कितें घडलें, खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी स्ट्रॉंग नाशिल्ली गांवांत. पूण लोकांक थोडे आशिल्ले, तांकां जाय आशिल्लें की बाकीच्यांकूय त्या कानार हो विशय पडचो म्हणून. थोडे जे एंटी मर्जर आशिल्ले तांकां बाकीच्यांकूय कन्विन्स करूंक जाय आशिल्लें. तांणी मिटींग घेवप, फाटल्यान बॅनर लावप 2 पानां, नांव ना कोणाचेंच, खंयच्या संघटनेचें नांव ना, कांय ना, बॅनर 2 पानां. गांवचो खंयचोय जाणटेल्याक अध्यक्ष म्हणून बसोवप. युनायटेड गोवन्साचो डॉक्टर जॅक सिक्वेरा किंवा लुईस प्रोत बार्बोस हांकां कोणाकय आपोवप. एक काँग्रेसचो आपोवप, एक म्हाका आपोवप आनी कोणूय अशे स्पिकर्स. अश्यो 2 मिटिंगो म्हाका याद आसात, चड जाल्यार जावंक शकतात. एक काकोड्या आनी एक उसगांवां. आनी उसगांवची मिटींग कितले वरांचेर, रातची 11. कल्पनाच करूं नजो, कोणी एक प्रायम मिनिस्टर येता म्हणून कोणी 11 वरांचेर बी रावतात. शेतांत मिटींग
11 वरांचेर कित्याक काय म्हणटलो तूं हां काजूची दीस हां तो लोक काजूंक वतालो, घरा येतालो, न्हातालो, जेवतालो आनी सुसेगाद येतालो आनी दवरिल्ली मिटींग तांचे खातीर. आनी हो भाऊ साहेबाचो वोटर, कट्टो वोटर. ओके कळ्ळें न्ही. हय. पूण गांवांतले जे एंटी मर्जर 2 तरूण आशिल्ले तांणी तांकां ऑर्गनायज केलें, तुमी आयकात, तुमकां कितें बरें पडटलें आनी कितें वायट पडटलें आनी मागीर ठरयात तुमकां कितें करपाचें तें. ते सगळे मेरेर बशिल्ले आनी एक मेज एक कदेल खंय हातूंत मेज आनी कदेलो म्हणटो शेतांत मिटींग शेतांत. सो व्हडलो स्टेज बी काय ना. कांय ना, शेतांत मेज आनी कदेल, ते मेरेर बसल्यात सगळे आनी मिटींग. आनी तांकां तेन्ना आमी मोठे आर्ग्युमेंट करनाशिल्ले, इतिहास भुगोल ते सगळें कुशीन. पोटा पाण्याचो प्रश्न, तुमकां मुंबय वचप सोंपें पडटलें काय पणजे वचप सोंपें पडटलें. मंत्री आमदार गांवांत मेळ्यार बऱ्या पडटलो काय ताका सोदूंक परत मुंबय वचचें पडटलें. असले म्हणजे जे कॉमन मनशाक पळय लागू जातात ते प्रश्न तांचे मुखार. आनी भाऊसाहेब बांदोडकर मुख्यमंत्री हो मुद्दो. आनी म्हाका दिसता ताका लागून हिंदू समाजाचो ल्हान वांटो न्ही, कारण ते 35 जर जाले उरले 19 अशें धरया की 19% जे हिंदूंनी मतदान केलें मर्जराचे विरुद्ध, तातूंतले 2% पयलींच आशिल्ले अशें धरया. पूण 17% तरी परिवर्तन जालें, ते बदलले अशें म्हणूंक जाय आमकां. आनी थंय तें लक्षांत हाडपाचें खंयचें फातर मारिल्लें तें. आतां वातावरण कशें आशिल्लें म्हणटा ताची कल्पना येता, कोंकणी विरुद्ध किंवा वेगळें गोंय उरपाचें. मराठी उलयल्यारूच फातर मारतात, सॉरी कोंकणी उलयल्यारूच फातर मारतात. इतलें टॉलरन्स नाशिल्लें. म्हणटा त्या काळांत हो जो बदल जालो तो म्हजे दृश्टीन एक राष्ट्रमत खूब म्हत्वाचो फॅक्टर. आतां राष्ट्रमत गोंयभर पावनाशिल्लो ही गजाल खरी, आनी क्रिस्तांवां मदीं पावनाशिल्लो ही गजाल खरी, पूण क्रिस्तांवांक पटोवपाचो प्रश्नच नाशिल्लो. देवनागरीन राष्ट्रमत मराठी वर्तमानपत्र मराठी. आनी ते मुद्दम केल्ले, कित्याक कोंकणी जाल्यार हात लायलो ना जाल्यार आमचो हेतू साध्य जायना. सो मराठीन बरोवन तुमी कोंकणी खातीर कोंकणीचें समर्थन करताले मराठींतल्यान, आनी हाका विरोध करताले खंयच्याक. तो मुद्दो कोणीच विचारूं ना तुमकां तेन्ना की तुमकां पेपर सुद्दां कोंकणीन ना. विचारला ते कशें खोडले. ताका आमी हेंच उत्तर दिताले की कोंकणी जर काडलो तूं वाचचो ना, तुका मराठीची संवकळ आसा न्ही, म्हण तुका तें वाचूंक मेळचें म्हणून आमी मराठींतल्यान काडटात म्हणून अशें. आनी एक इन्सिडंट असोच जाल्लो, म्हाका विचारिल्लो प्रश्न. मडगांवांत गोमंत विद्यानिकेतन पळय आसा, तेन्ना तें विद्यानिकेतन ना, तेन्ना ताचें नांव सारस्वत ब्राह्मण समाज. तांचो एक सेक्रेटरी आशिल्लो नरसिंह पू सुकेरकार, दादो सुकेरकार म्हणटाले ताका. ताणें एक व्याख्यानमाळ दवरली, दोनूय बाजूच्या मनशाक हाडप एक लेखां आनीक व्याख्यान करप, आनी व्याख्याना फाटल्यान प्रश्नोत्तरी. एक दीस म्हाका आपयलो आनीक हांवें सगळी बाजू मांडली. म्हणटो निमाणकडेन एकल्यान प्रश्न विचारलो, तूं आपली मायभास कोंकणी म्हणटा, तुजो बापूय आपली मायभास मराठी म्हणटा, हें कशें? ताका एक उत्तर दिलें. तेंय बी मागीर वर्तमानपत्रांनी मातशें गाजलें, ताजेर चर्चा जाली. म्हळें पळय, मायभास कशी कित्याक म्हणटात, आवय तुजे कडेन उलयता ती भास, आमच्यो भासो वेगळ्यो कित्याक, ताजी आवय वेगळी म्हजी आवय वेगळी. हो एक इन्सिडंट त्या काळांत घडिल्लो. तेन्नाच तुमच्या आन्सर एकदम तकलेन आयलें. हय, अकस्मात. तुमी एक्सपेक्ट करताले? ना ना, प्रश्न एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लो, अकस्मात त्या वेळार तें घडून आयलें. पळय गो, पाड पडू हांचे, कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा, तूं चड चिंतू नाका, राव. हे पळय, सगळ्यान शुद्ध पंचामृत, जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी, आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता. अशें म्हणटा की जे भंडारी समाज आसा पळय, आनी ते सामके प्रो महाराष्ट्रा मर्जर आशिल्ले, आनी फक्त गौड सारस्वत ब्राह्मण आनी क्रिश्चन समाज हे एकठांय येवन
गोंय सेपरेट रावचें अशें मागताले. ही मोठी चूक. कित्याक जाणा, सगळे समाज म्हजे दृश्टीन सगळे म्हणूनच, पूण हिंदू मदले जे वेगळे वेगळे घटक आसात ते एकसंघ नाशिल्ले. म्हणजे नांवांच घेवन सांगतलो जाल्यार सारस्वत, सगळे सारस्वतांचें एकमत नाशिल्लें. कशें तें तुका हांव मागीर सांगता. सगळे भंडारीचें एकमत आशिल्लें काय कितें हाजोय म्हाका दुबाव आसा. कित्याक 17% सारस्वतांचीं कांय मतां 17% जावंक शकनात, चडांत चड 2% किंवा 3%. दुसरे घटक समाजांतले हेय बी प्रमाण वेगळें आसूं शकता. चड प्रमाण महाराष्ट्रा वादा वटेन आनी थोडें प्रमाण विरोधक ह्या दृश्टीन अशें आसूं शकता. पूण प्रत्येक घटक डिवायड जाल्लो. आतां सारस्वतांचीच खबर घेवया. पणजेंत माधवराव तळावलीकार हो मोठो मायनोनर, जो भाऊसाहेबाचो सामको घट्ट मित्र, महाराष्ट्रवादी. धेपे सारके कुटुंब, अळयेर ना फोळयेर, मदीं हेवटेनय ना तेवटेनय ना अशें. आनीकय कांय कुटुंबां आशिल्लीं की जी इन्क्लायन जातालीं मर्जरा वटेन, मराठी आनी मर्जर. मडगांवांत चड मोठी डिवायड आशिल्ली. तूं जाणा मडगांवांत एक परंपरा आसा, आडनांव नायक आशिल्ले पळय जे सारस्वत आसात, तांचे भितर कित्या वेल्यान जाल्लें म्हाका खबर ना, खूब पोरणी गजाल. 2 गट. एक गटाचो मुखेली नरसिंह दामोदर नायक, बाबू नायकाचो बापूय, आनी कांय कुटुंबां ताजे बरोबर. दुसरे वटेन काशिनाथ दामोदर नायक, दत्त नायकाचो आजो, आनी कांय कुटुंबां, कितलींशींच कुटुंबां, थोडीं न्ही, कितलींशींच कुटुंबां. म्हणजे अशें जाल्लें की मडगांवचो सारस्वत ब्राह्मण समाज ह्या 2 गटां मदीं वांटून गेल्लो. अर्द हेवटेन अर्द, कितलो प्रमाण कितलें तें खबर ना म्हण तूं, पूण कांय कुटुंबां हाजे बरोबर, कांय कुटुंबां ते वटेन. ह्या वेळारय बी तशेंच उरलें. दत्त नायकालो आजो महाराष्ट्रवादी प्लॅटफॉर्मा वेल्यान भाशणां करी, महाराष्ट्रांत वचूंक जाय म्हणून, नागपय बितपय तांचे बरोबर. वेरियस नरसिंह नायक वॉज उपाध्यक्ष युनायटेड गोवन्साचो. बाबू नायक तेन्ना, बाबू नायक ना तेन्ना, पिक्चरांतूच ना. वासुदेव सरमळकार आमचे बरोबर आशिल्लो हांगा मडगांवचो, पूण दुसरे कितलेशे सारस्वत आमचे विरोधी आशिल्ले. आनी अशें गोंय भर घडिल्लें. सो एक समाज एक गट्टा मत अशें नाशिल्लेंच, अशें नाशिल्लेंच. तुमी भोंवताले कशें तेन्ना गाडयांनी? प्रचारा खातीर भोंवल्यात ते गाडयांनी, पूण म्हजे कडेन स्वताची गाडी नाशिल्ली. पयशे बी कोण दितालो? पयशे आमचो जो ग्रूप आशिल्लो, दुसऱ्यांचे म्हज्यान सांगूंक जायना, पक्षांचे बी सांगूंक जायना, पूण राष्ट्रमताचो ग्रूप पळय आसा ताजो पयशे राष्ट्रमताचे मालकच दिताले. तुमचे ऑफिशियल ड्युटी टायपच वताले तुमी? जवळ जवळ अशें म्हणूं येता की मागीर तेंय काम करप आनी हेंय काम करप. आनी तें केवळ आमकां दुसऱ्यालें काम शें दिसनाशिल्लें, आमचेंच काम दिसतालें. पूण तूं म्हणटा तशें दोनूय काम एकच जातालें. तें एक्चुअली वर्तमानपत्रांत काम करप आनी भायर हें काम करप. तुमी ब्रह्मास्त्र बरयताले त्याच टायमाचेर. सो तो वेळ कसो मेळटालो? कारण हांव टायम मॅनेजमेंटाचेरूय सद्याक आतांचे भुरगे म्हणटा बरोवपाक वेळ मेळना, आनी आतां तर गाडयोय आसा, हांगच्यान पणजे अर्द वरान वचूं शकता. खरें. आमची दिसपट्टी कार्यावळ अशी जाताली. म्हजी एकल्याचीच न्ही, चंद्रकांत केणियालो एक फ्लॅट आशिल्लो हांगा आंक्या, आनी सगळे आंकवार आमी जे कोण आशिल्ले ते थंय रावताले. ताजो एक भाव आशिल्लो, हांव आनी 2-3 जाण. सकाळीं च्या बी घेवन आमी 9 भायर सरप आनी राष्ट्रमतांत येवप. येतकच तो आपल्याले कामां लागतालो, अग्रलेख बी ते. म्हजें काम ब्रह्मास्त्र बरोवपाचें. म्हणटकच ते बसून आनी तेन्ना खिळ्यांनी तें एक कागद बरयलें की तो भितर व्हरतालो आनी कंपोज करतालो. म्हणजे म्हाका तें रेफर करून बसून मेळनाशिल्लें परतें. बरयलें की तो व्हरतालो. तें बरयलें, मागीर कितें डेस्का वेलें काम केलें. दोन परत जेवपाक गेले, जेवून परत आयले, डेस्का वेलें काम केलें. सानवेळच्यो मिटिंगो करून आयले, परत त्यो बातम्यो सगळ्यो बरयल्यो, परत पेज ते लावपाचें काम केलें. 2 वर राती घरा न्हिदूंक वचप. सो तुमच्या भाशणाची बातमी तुमीच करताले खूब फावटी? आमीच बरयताले. तुमच्यो मिटिंगो तुमीच कवर करताले? आनी कोण नाशिल्लो.
आमकांच कवर करची आनी पडटा. खूब पयस पेडणे बिडणे वचचें जाल्यार ना ना म्हजे बाबतींत आमी वाठार वांटून घेतिल्ले. हां म्हाका वाठार दिल्लो मेनली फोंडे आनी आसपासचो भाग म्हाका. थोडे लोक पेडणे बी दुसरे आशिल्ले. हांव पयस वचूंक ना. हांव आतां क्वचित केन्नाय एक मिटींग एड्रेस केली जायत, पूण बेजिकली फोंडे आनी भोंवतणचो वाठार लागसरचो वाठार फोंडे तो तुमकां दिलो. हय तो म्हाका अशें आमकां एक इम्प्रेशन आशिल्लें की उल्हास भुंय हांव जे पदां म्हणटा ती खुबशीं पदां तुमी बरोवन दिली. ना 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 इनफॅक्ट ओपिनियन पोला खातीर बरयिल्लें म्हजे कडेन पयलीं कांय नाशिल्लें आनी त्या काळांतूय हांवें बरोवंक ना. कवित्व काय बरोवन चड ताणें गितां वापरल्यां ती मनोहरराय सरदेसायाली. गोंयचे म्हज्या गोंयकारांनो जायात जागे बी हें मनोहर बाबालें तें खूब वापरलां ओपिनियन पोलांत. हांवें बरयलें तें पयलीं बरयल्यांत गितां, पूण ती ओपिनियन पोलाक लागू जायनात. ती सादी चान्न्याची राती जरी आतां खूब लोकप्रिय जालें, पूण तें बरयलें बी हाजे पयलीं ओपिनियन पोला पयलीं, पूण ओपिनियन पोलांत ताजो वापर जावंक ना. ताजे पयलीं तेजेर एक जाय एक्चुअली ताजेर एक पॉडकास्ट करपाक मेळटा की चान्न्याचे राती माडाचे सावळेचे इंट्रस्टींग आसा. तो एक खूब जाणांक अजून खबर ना की हे पद आयलें खंयच्यान, आनी तेन्ना आय थिंक यू आर नॉट इवन मॅरीड. ना ओपिनियन पोला पयलींच्यो गजाली, पयलींच्यो गजाली. हय सो इतले रोमॅन्टीक सॉंग. ताकाय बरो एक इतिहास आसा सांगू. हय सर सांगा. हांव मुंबय आकाशवाणी विभागांत आशिल्लो पळय तेन्ना तो प्रोग्राम कसो सकाळचें अर्दवर कोंकणी आनी रातचें अर्दवर. ह्या अर्दवरांतलीं 10 मिनटां बातम्यो खबरो, उरिल्लीं 20 मिनटां एक तर संगीत किंवा नाटक, श्रुतिका, टॉक बीक असलें सकाळचें आनी सांजचें. तशेंच म्युजीक ज्या दिसा लायताले संगीत त्या दिसा पद्दत कितें आशिल्ली, एक दीस कंप्लिटली कांतरां लावप तियात्रांतली किंवा दुसरी बाकीची रिकॉर्डी येताल्यो त्यो, आनी एक दीस हिंदुस्तानी पद्दतीची गितां लावप. ही पद्दत आशिल्ली. जावप अशें की ज्या दिसा कांतरां लायता त्या दिसा हिंदूचे फोन येवप, हें कितें लायलां, हें कोंकणी आमचें न्ही, हें बंद करात, हें असलें लायनाकात म्हणून. आनी ज्या दिसा हिंदुस्तानी पद्दतीचें लायतालें त्या दिसा क्रिस्तांवां कडल्यान फोन येवप की हें मराठी कितें लायलां काय म्हणून, हें आमकां नाका करताले आकाशवाणीचें. हें रिपिटेडली जावपाक लागलें. म्हणटकच मागीर आमच्या स्टाफा भितर तेन्ना ललिता खांडेपारकार आशिल्ली, ती संगीत लायताली. मागीर माशेलकार म्हणून आशिल्लो तो एक्चुअली संगीत दिग्दर्शक, आनीक दुर्गा नेवरेकार आशिल्लें. आमचे भितर एक विचार जालो की हाजेर उपाय कितें काडप. हो समाज अशें म्हणटा, हो समाज अशें म्हणटा, म्हणजे एक वाट काडली की एकाच चंक म्हणटाले ताका, चंक डिवायड करप. म्हणजे दर्या 20 मिनटां आसात, 20 मिनटां भितर 6 सॉंग्स वतात अशें दर्या. तेन्ना HMBचे रिकॉर्डीचेर 3.25 मिनटांचें एक गीत आसतालें. 3.25 मिनटांची दर्या 6 वतात. 3 कांतरां लावप, 3 हिंदुस्तानी पद्दतीची लावप, दोगांच्योय गाडी. आमकां फूल मेळटालें तेंय बी अर्द करून उडयलें. आतां हो प्रश्न सुटलो ना मागीर, तो हांव थंय आसा म्हणसर सुटलो ना, पूण म्हजे तकलेंत तो विचार उरलो. मागीर विचार आमचे मदीं असो जालो की आमकां गितां आनी नाटकां अशीं जाय की दोनूय समाज बसून तो एप्रिशिएट करूंक शकतले. नाजाल्यार हे डिवायड सदांच उरतली, ती उरूंक जायना. नाटक आनी संगीत तरी आमी दोगांनी एप्रिशिएट करपा सारकें आसूंक जाय. हाजेर कितें करप, हाजेर हें मेळो ना, उत्तर मेळ्ळें ना. आनी मागीर हांव 63 हांगा आयलो. सुरवातीच्या काळांत हांव जांबावलेच्यान येतालो बसीन, आनी बसीन येतना दोनूय वटेन ती शेतां केपेंच्या रस्त्याचेर, आनी ताचे रंग बदलताले सिजना प्रमाणे. रोयतकच एक रंग आसतालो, मातशी वाडटकच एक रंग, मागीर पिकतकच दुसरो रंग. ताका लागून जायत किंवा आनी कित्याक जायत तो विचार म्हजे तकलेंत घोळत उरलो की अशें एक गीत आमकां जाय की जें दोनूय समाजाक आवडटलें. म्हणटकच उतरां सोंपी जाय, चाल तोंडार बसपा सारकी जाय. कित्याक आयकून बरें दिसलें म्हणून जायना, तुका तें म्हणूंक आयल्यारूच तें पॉप्युलर जाता.
कळ्ळें तुका. हृदयनाथ मंगेशकराली कितलीशीं बरी गितां आसात पूण ती दुसऱ्याक म्हणपाक कठीण जातात कॉमन मनशाक, म्हणून ती पॉप्युलर जायना. म्हणटकच हें सगळें लक्षांत धरून घोळत हळू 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 घोळयत तें पद हांवें तयार केलें आनी 1965 ते तयार जालें. कडवी टेन्शन नाशिल्लें न्ही, सुसेगाद वतालो. आनी मागीर तें हांव तेन्ना आवाज येयल्लो बरो आशिल्लो. हांव म्हज्या मित्रांक म्हणून दाखोवंक लागलो. कोलवे गेले कोणाचो आग्रो जावप रे तें म्हणून दाखय आनी म्हणटकच मागीर सगळ्या लोकांनी तें एप्रिशिएट करप. मागीर आनी एक मातशें व्हडलें गेट टुगेदर जालें, थंय बी परत तसोच ताल बी लायल्ली तुमी? ताल हांवेंच लायिल्ली. ओके. आनी म्हजी एक संवय आतां जी ताल आसा म्हजीच एक ती संवय की गीत रचतनाच हांव चालीचेर रचतां. मागीर संगीत दिग्दर्शकान ती घेवची किंवा ताणें आपली लावची. पूण म्हजी म्हणून एक चाल ताका आसा. ताका लागून एक फायदो जाता कितें, मिटर सारको जुळटा. म्हणजे दुसरी चाल लायली तरी ताका उडाताण करची पडना शब्दांची, तो एक फायदो. म्हणून म्हजे म्हणून एक चाल आसता. म्हणटकच अशें हांव तें म्हणत गेलो. 1-2 कार्यक्रमांनी हाणें उल्हास बुयावान तें आयकलें आनी तोय बी तें म्हणूंक लागलो तेच चालीचेर. मागीरचें मात श्रेय ताका दिवपाक जाय. ओपिनियन पोल पर्यंत तोय कांय करूंक शकलो ना, कित्याक सगळेच आमी हांगा घुस्पून उरिल्ले न्ही. ओपिनियन पोल जातकच तो मुंबय गेलो आनी हिज मास्टर्स व्हॉयसाच्या अधिकाऱ्याक मेळ्ळो. तेन्ना गजानन बाटवे म्हणटा तो आशिल्लो काय दिसता म्हाका. आनी आपल्याक 2 गितां रिकॉर्ड करूंक जाय म्हण ताणें सांगलें ताका करूं येता पूण तूं आमचो ऑडिशन आर्टिस्ट न्हय. तेन्ना तुवें 300 रिकॉर्डी विकत्यो घेवच्यो पडटल्यो पयलीं. आमकां गॅरंटी तितले पयशे दवरचे पडटले 300 रिकॉर्डीचे, तरच आमी ती काडूंक शकतात. आतां उल्हास बुयावाक त्या वेळार कांय जोडीचें साधन नाशिल्लें. तो हांगा आयलो, नारायण मावज्याक मेळ्ळो. नारायण मावजो आनी ताजे मित्र आनी आमी सगळे मेळून ते पयशे उबे केले. ते उल्हासा कडेन दिले. ते घेवन तो मुंबय गेलो, ते HMBक दिले आनी 2 गितांची एक रिकॉर्ड तांणी काडली. एक वटेन मनोहर बाबाले गोंयचे म्हज्या गोंयकारांनो आनी एक वटेन चान्न्याचे राती. आनी ही खबर 67तली. ओपिनियन पोल जावन वतकच उपरांत तोपर्यंत सगळे घुस्पून उरिल्ले न्ही हांगा. तेन्ना तुमकां अशें दिसूं ना आपलो कॉपीरायट आपल्याक हक्क आसपाक जाय? ना ना. इनफॅक्ट तेन्ना परिस्थितीच अशी आशिल्ली रुपेश की एक कोंकणी गीत जर काडटा HMB आनी तें काडपा खातीर जर कोणूय कितें करता जाल्यार ताका जाता तितलो आदार करप. उल्हास बुयावाक पसून पळय हो आदार केलो तो त्या भावनेन. तातूंत तें व्हडूय जालें पद मागीर. हय खूब लोकप्रिय जालें तें. मागीर राजेंद्र तालकान तें आशा भोसले कडल्यान बी गावन घेतलें. मातशी तुमी अजुनूय म्हणटा तें पद? हांव ना, मात म्हजो आवाज गेला. तुमचे तकलेन आय थिंक तें एक मेजर तें घोळत उरलें. तो विचार थंय पळय सुरू जाल्लो तो विचार घोळत उरलो आनी तातूंतल्यान तें हळू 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 आयलें. ओपिनियन पोलाच्या बाबतींत उलयता आसतना आमी पळयलें की खुबशे अशे म्हाका अजून कळुना की खुबशे अशे मतदारसंघ जशे काणकोण सारको मतदारसंघ किंवा सांगे सारके मतदारसंघ जेंचे जिओग्राफिकली महाराष्ट्रा कडेन खूब डिस्टन्स आसा. बरोबर. काणकोणाचे वयल्यान कारवाराक लागून कर्नाटका कडेन चड लागींपण आसता. पूण थंय लोकांनी मर्जर जावचें म्हणून चड मतां कित्याक मारली? हांवें सांगलें तशें हे हिंदू मेजॉरिटी भाग कळ्ळें न्ही. हे तालुके हिंदू मेजॉरिटी, क्रिश्चन आसले जाल्यार खूब थोडे आसतले आनी परिवर्तन जर जालां जाल्यारय तें खूब थोडें जालां आसतलें हिंदूचें. म्हणल्यार परत मेजॉरिटी तीच उरली खंयची मर्जर जाय आशिल्ली. म्हण त्या परंपरेंतल्यान आयिल्ले आमी. आमची भाशा मराठी आनी म्हणून आमकां महाराष्ट्रांत विलिनीकरण जाय. कळ्ळें न्ही. हें जें जनरल गोंयभर पळय आशिल्लें वातावरण तेंच त्या तालुक्यांनी आशिल्लें. तें रिफ्लेक्ट जालें. ओके. लास्ट हेतून तुमचो हांवें पळयलें की जे डिमांड्स आसा आनी तुमी जे सपोर्ट करताले तातूंत एक आसा आमी कित्या खातीर आमी महाराष्ट्रान वचचें न्ही. तातूंत एक आसा गोवन कल्चर वूड बी सबस्युम्ड इन मराठी कल्चर एंड डिजपियर. म्हणजे गोंयचे जे आमची संस्कृती आसा ती काबार जातली. बरोबर. पूण इव्हेंच्युअली आतां जर पळोवंक वचत जाल्यार सुद्दां आतां जे तरेन
भायल्यान जे मायग्रेशन जाल्लें हय, आसा हय, अल्टरनेट मनीस तुमकां भायलो दिश्टी पडटा. खरें सो ते आनी आय थिंक इट हॅज स्टार्टेड फ्रॉम 63 ऑनवर्ड्स, कारण हय, 63 ऑनवर्ड्स आय थिंक 5-6 वर्सां भितर 30 ते 40% लोक महाराष्ट्रांतल्या गोंयान आयले वेगवेगळ्या ऑपॉर्च्युनिटी घेवपाक. सो आयच्या दिसा पळयत जाल्यार तुमकां दिसता की ते मर्जर एंटी मर्जराचो जो हे आशिल्लो इतूच आशिल्लो तो कायम आसा काय म्हणून? ना, पूण भंय आसा. म्हणजे हांव इल्लो फरक करीन तुवें सांगलो तातूंत तो असो की 2 तरांनी हें घडटा. एक तरा आपणे जे कल्चर गिल्टरे म्हणून आयलां ती तरा तुका महाराष्ट्रांत दिश्टी पडटा, थोडीशी कर्नाटक आनी केरळांतूय दिश्टी पडटा. म्हणजे कशी, जे गोंयकार वचून मुंबय रावले नोकरे खातीर किंवा वेवसाया खातीर पिडयान पिडयो रावले, तांची भुरगीं आज गोंयकार उरूंक नात. तांकां कोंकणी कळना आनी गोंयचे विशीं व्हडलेंशें कांय पडूनय वचूंक ना. म्हणजे आपलो प्रदेश किंवा आमी गोंयचे अशी भावनाय व्हडलीशी ना. ते प्रॅक्टिकली मराठी कल्चरांत विलीन जावन गेल्यात. कळ्ळें न्ही? अशीं खूब कुटुंबां थोडी मेळटलीं की जाणी कोंकणी सांबाळ्ळ्या आनी गोंयचे कडेन संबंद चालू दवरला. पूण अशीं कितलींशींच कुटुंबां आसात की जे गोंयकार म्हणटा ते उरल्यात नात. म्हणजे ते कल्चरली महाराष्ट्रांत मर्ज जाले. कल्चरली कित्याक ते डॉमिनंट कल्चर थंयचें. अशेंच कांय प्रमाणांत कर्नाटक आनी केरळांत घडलां. आतां थंय एकच फरक जालो कितें की त्या लोकांनी समहाव घरांत उलोवपाक कोंकणी सांबाळ्ळ्या, जे महाराष्ट्रांत घडूंक ना. ताजें एक कारण अशें आसत की कोंकणी आनी मराठी ह्यो इतली लागीं आसात की ताका लागून तें सोंपें जालें. थंय त्यो द्राविडी भाशा आशिल्ल्यान तें तितलें सोंपें जायना. म्हणटा घरांत कोंकणी उरता पूण अदरवायज ते कल्चरली खुबशे लोक मर्ज जाल्ले आसात डॉमिनंट कल्चरांत. म्हणजे आज जर तूं मंगळुराक किंवा केरळाक कसल्याय कोंकणी कार्यक्रमाक वचत तुका तरूण पिढी दिश्टी पडना. ताजें कारण तें की ते शाळेंत गेल्यात कन्नड शाळेंत, शिकल्यात कन्नड भाशेंतल्यान, वाचतात कितेंय कन्नड पुस्तकां, कन्नड उलयतात, तांकां व्हडलेशें कोंकणी कल्चरा कडल्यान हें ना. पूण हो थोडो भाग थोडो लोक चडसो लोक दुसरे वटेन भायले मानतात. आतां हो तुका सांगलो तो हांवें लोक भायर गेल्लो, म्हणजे आमच्या ल्हान कल्चरांतल्यान डॉमिनंट कल्चरांत गेल्लो तो एसिमिलेट जाता. गोंयांत आमच्या एक वेगळी तरा घडटा, ती तुवें सांगली ती की मायग्रेशन तरेक तरांचें जाता आनी त्या मायग्रेशनांतल्यान कोंकणीचेर आनी कोंकणी कल्चराचेर एन्क्रोचमेंट जाता. एन्क्रोचमेंट म्हणटा तो शब्द म्हाका कसो येवजलो जाणा. हांगा गोंय विद्यापिठांत हांवें 4 वर्सां शिकयलें. तेन्ना वायस चान्सलर आशिल्ले एक प्रोफेसर सहानी म्हणून, प्रोफेसर सहानी, वरुण सहानी. एक दीस ताणें म्हाका म्हळें की तुमी खूब जाण इंग्लिशीचो विरोध करतात, म्हणजे इंग्लीश डॉमिनेट करतली म्हणून, कोंकणीक मारक जातली म्हणून. एक म्हणाल विचार करात की हिंदी बी एन्क्रोच करता म्हणून कोंकणीचेर. तो मे बी हिंदी मनीस, पूण तरी आसतना ताणें हें सांगलें आनी कोंकणीचे खूब फावराद आशिल्लो. तो शब्द म्हणजे तकलेंत उरलो, एन्क्रोचमेंट. आनी आज तूं पळोवशी बाजारांत गेल्यार गोंयकार दुकानांत पसून भितर सरल्यार तूं सट करून हिंदीन उलयता. पयलीं हिंदी उलयता धरून की तो भायलो आसतलो म्हणून, कारण ते इतली संख्या वाडल्या तरेक तरेच्या दुकानांनी. तांणी व्यापाराचेर इतलो कंट्रोल केला की ताका लागून तो गोंयकार काय तो भायलो हें कळपाक वेळ वता. गोंयकार म्हणत जाल्यार मागीर तूं कोंकणींतल्यान उलयता. आतां द्राविडी भाशा आमकां येनात म्हणटकच थंय बी मागीर ही अर्दकोटी हिंदी, तोय अर्दकोटी हिंदी उलयता, कर्नाटकांतल्यान आयिल्लो मनीस, आनी आमी बी तसली वांकडी तकडी हिंदी उलयतात. महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्लो लोक आसा, तांचे कडेन आमी तो एक आमची विकनेस. आमी आमची भाशा उलोवचे ऐवजी ताजे भाशेंतल्यान उलोवप प्रिफर करतात. ते कितें उलयता ते तंद्रीच कळ्ळें न्ही. म्हणटकच मराठी म्हाका बरी उलोवंक येना हरशी दर्या, तरी आसतना हांव ताजे भाशेंत उलोवपाचो प्रयत्न करतां. ह्या फॅक्टरांक लागून कोंकणीचेर एन्क्रोचमेंट जाता आनी कोंकणी कल्चर डायल्यूट जायत वता. हांगा एसिम्युलेशन ना, कित्याक हांगा डॉमिनंट कल्चर खरें आमचेंच.
पूण ह्या विशिश्ट परिस्थितीक लागून तें डायल्यूट जाता. एक ना हांगा म्हणजे कशें थंय ते मागताले ते महाराष्ट्रांत मर्जर मराठी ह्या बेजीचेर तें घडना. एक वटेन मराठी आसा, एक वटेन कन्नड आसा, एक वटेन मल्टीकल्चर आसा, एक वटेन हिंदी आसा. म्हणटा तूं पूण डायल्यूट जाता. ही गजाल सामकी खरी आनी ते आडावपाची गरज आसा. सो म्हाका म्हाजें एक हें आसा की ओपिनियन पोल केलो आनी ताजे उपरांत जेन्ना आमी रावले इंडिपेंडंट थंय सेलेब्रेशन जालें की आमी इंडिपेंडंट उरले म्हणून, पुणून काम अर्दे उरलेशें दिसना तुमकां त्या वेळाचेर जेन्ना तुमचे बरोबर मेजॉरिटी जनता आशिल्ली, त्या वेळाचेर सरकाराय बी केंद्रान तुमचे वटेन आशिल्ले, तुमी अशे कांय स्टेप्स घेवपाक जाय आशिल्ले जाका लागून ह्यो सगळ्यो गजाली आडवता आशिल्ल्यो आनी आमकां एक स्पेशल स्टेटस तेन्नाच मेळटा. 100% खरें, 100% खरें. हें म्हाकाय जाणवता. आतां म्हजे सारको मनीस भुरगो आशिल्लो म्हणून एखादी म्हाका तें येवजलें ना जायत, पूण जाणटे आशिल्ले, चड विचार करपी लोक आशिल्ले, राजकारणाचो अनुभव आशिल्ले लोक आशिल्ले की बाबा ही परिस्थिती एक दीस गोंयचेर येवं येता आनी म्हणून आतांच सेफगार्ड घेवया. जसो नॉर्थ इस्टाच्या लोकांक दिला किंवा आनी कोणाकय दिला ते सेफगार्ड आतांच घेवया. कित्याक आमी 450 वर्सां वसाहतवादांत काडिल्ले लोक. एकदम जर आमचेर जर अशें हें आयलें भायल्यान तर आमी हें जातले शेणटले. हे दृश्टीन जे सेफगार्ड मागूंक जाय आशिल्ले तो वेळ आशिल्लो. तोय वेळ न्ही, म्हजे नजरेन सुटके उपरांत पसून हें जावं येतालें. सुटके उपरांत न्हय जाल्यार ओपिनियन पोला उपरांत जावं येतालें. तें आमी केलें ना. तेजे उपरांत परत स्टेटहूडा नंतर येवपाक मेळटालें तें करून. स्टेटहूडा उपरांत मातशें कठीण आशिल्लें तें अशें म्हाका दिसता. म्हाका कित्याक स्टेटहूडा उपरांत एकच तुज्यान स्टेटस मागूं येतालो तो स्पेशल स्टेटस आनी तो आमच्या आर्थीक नदरेन आमकां आमी तातूंत बसनाशिल्ले. पूण सेफगार्ड हांव म्हणटा ते सेफगार्ड तशें जे सेफगार्ड नॉर्थ इस्टाक दिल्यात जमनीचे विशीं. जमीन भायलो मनीस येवन विकूंक येवंक शकना. काश्मीराकय आशिल्ले, आतां ते 370 गेल्ल्यान ते गेले म्हणटो. ते आमी मागूंक जाय आशिल्ले आनी दिसता आमच्या इतिहासाक लागून ते आमी मागले नात. ही मोठी चूक जाली अशें म्हाका दिसता. लास्ट क्वेश्चन, तुमकां दिसता की ओपिनियन पोल जो आमी घेतलो आनी जाका लागून सद्या गोंय सेपरेट उरलें ते स्लोली तो मर्जरूच जालें इव्हेंच्युअली डावन द लायन. आतां समज आमी एक 40 वर्सां उपरांत पळयता जाल्यार ते त्या दिसाचो गुलाबाक फूल मारिल्ले लोकांचे मतां आशिल्ले तेच जालेशें दिसना तुमकां? ना, तशें दिसना म्हाका. तशें दिसना इतल्या खातीर की आज गोंयचेर मराठी भाशेचें किंवा मराठी कल्चराचें डॉमिनेशन ना. घडटा तें डायल्यूशन ऑफ कोंकणी कल्चर आनी ते वदळ आमी उलयल्यात त्या फॅक्टराक लागून. आनी तातूंत एकच मराठी हो फॅक्टर ना, वेगळे वेगळे फॅक्टर आसात. म्हजे दृश्टीन आज आमकां भंय आसा तें हें जें मायग्रेशन वाडटा ताजें. आनीक थंय म्हजे दृश्टीन चुकता तें राजकारभाराचें. कांय लोक दोश दितात घटक राज्याक. आतां घटक राज्यान तुका अधिकार दिल्यात न्ही. घटक राज्यान तुका अमकें धोरण कर म्हणून सांगूंक ना. धोरण तुवें ठरोवपाचें. म्हजे दृश्टीन आतां पळय ओपिनियन पोलाचो फायदो कितें जालो आमकां. ओपिनियन पोल जिखिल्ल्यान विधानसभा उरली. संघ प्रदेश आशिल्लो तो चालू उरलो. विधानसभा उरिल्ल्यान राजभास कायदो पास जावंक शकलो. राजभास कायदो पास जाल्ल्यान आमकां घटक राज्य मेळ्ळें. कित्याक स्टेट्स रिऑर्गनायझेशन एक्टा प्रमाणे भाशावार प्रांत रचनेंत आमी वेगळे राज्य आमकां मेळ्ळें. हें जातकच कितें जावंक जाय आशिल्लें की ज्यो आदल्या लोकांच्यो अपेक्षा आशिल्ल्यो रायट फ्रॉम लिबरेशना खातीर जे वावुरले, ओपिनियन पोला खातीर जे वावुरले, जावं घटक राज्या खातीर जे वावुरले, तांकां जाय आशिल्लें की ल्हानशें आमचें राज्य बरे तरेन चलचें आनी ती एक मॉडल प्रदेश म्हणून आमच्या देशांत वयर सरचो. हें घडूंक ना. आनी हांगा म्हाका विचारचें जाल्यार फेलियर जी सरकारां गोंयकारांनी मेचून दिलीं तांची धोरणां चुकलीं, आजूय चुकतात. आनी ते चुकिल्ल्या धोरणाक लागून हें मायग्रेशन वाडटा. तुका 2 देखी दिता. एक देख खूब वर्सां फाटीं
कुंकळ्ळी इंडस्ट्रियल इस्टेटींत स्पॉन्ज आयर्न फॅक्टरीज घालपाक सरकारान परमिशन दिलें. तांणी पोल्युशन केलें आनी कामाक बिहारी लोक हाडलो, कारण तो थंय काम करपी लोक गोंयांत मेळनाशिल्लो. म्हणजे 2 तरेन मार बसलो पळय तुका. एक ही संदी गेली ताका जॉब मेळपाची, आनी दुसरे वटेन पोल्युशन आयलें. ही एक चूक धोरणाची. दुसरी आतां चूक घडटा ती पळय. म्हजे नदरेन IT इंडस्ट्री ही गोंय सारक्या प्रदेशाक आयडियल. कित्याक नॉन पोल्युटींग इंडस्ट्री, आनी गोंयचो जो मिडल क्लास आसा तो कितलोसो थंय एब्जॉर्ब जाता. आज परिस्थिती पळय. तरणाटो जो IT इंजिनियर जाला किंवा ITचे जाचे कडेन डिग्री डिप्लोमा कितें आसा तो एक तर बेंगलोर, हैदराबाद, चेन्नय, पुणे, मुंबय वचत पडटा ताका हांगा संदीच ना. हांगा जर IT हब जाल्लें जाल्यार तातूंतलो सगळो म्हणना हांव, पूण कितलोसो तरणाटो गोंयांत उरतलो आशिल्लो. म्हणजे तो भायर गेल्ल्यान परत एक पोकळी पळय जाता ती दुसरो कोण तरी भरून काडटा. धोरणां चुकतात. ती धोरणां जर सारकीं जाल्लीं जाल्यार आमकां जें विजन त्या लोकांचें आशिल्लें, स्वातंत्र्य सैनिकांचें किंवा मागीर जेवा उरल्यात तांचें, तें फळादीक करूं येतालें. तें विजन भंय दिसता की आमी खंयचे खंय पावत काय म्हणून. देव बरें करूं उदय बाब, वेळ दिलो म्हणून आनी इतलो वेळ तुमी आमच्या सगळ्या प्रश्नांक जापो दिल्यो म्हणून. इनफॅक्ट उदय बाबांक आमी आपयले एकाच कारणाक लागून, आनी म्हत्वाचें कारण तें म्हणजे जर पुस्तकां वाचपाक तुमकां वाज येता आसत ओपिनियन पोला विशीं जाल्यार उदय बाबां कडेन तुमी अर्दवर बसले जाल्यार ओपिनियन पोलाची सगळो इतिहास आनी खास करून भितरल्यो गजाली तुमकां कळटा. दुसरें म्हळ्यार तांकां आमी खूब मानतात, कारण तांचे सारक्याच लोकांक लागून आज आमी गोंय म्हणून दवरलें आनी आमी अभिमानान स्वता पणजी राजधानी म्हणूं शकता. नाजाल्यार आमकां मुंबय वचचें पडटा आशिल्लें मुख्यमंत्र्यांक मेळपा खातीर. एटलिस्ट हांगा मुख्यमंत्री लागीं आसा म्हणून तांकां कितें म्हणपाक जाय जाल्यार तोंडार म्हणपाक शकता, लागीं आसा, फिजिकली लागीं आसा. नाजाल्यार सद्या म्हाका दिसता देवेंद्र फडणवीस आमचो मुख्यमंत्री जाता आशिल्लो, म्हणजे तांकां पळोवपाक जाय जाल्यार सुद्दां रातभर ट्रेन घेवन वचचें पडटा आशिल्लें आनी नागपूर वचचें पडटा, नाजाल्यार नागपूर तेजे फुडें वचचें पडटा आशिल्लें. सो तुमी पळयतात ही खाशेली पॉडकास्ट ओपिनियन पोल डेच्या निमतान. आनी वचचे पयलीं आनी एकदां सांगता, उदय बाबांचें नवीन पुस्तक यादींचो कुरपणो हो सद्या आसा ऑन शेल्फ. तुमी वाचचो आनी वाचचो हाच्याच कारणाक लागून की आमचे गोंयचे जो फाटीं कितें जाल्लें आनी खुबश्यो घडणुको ज्यो हांगा मेन्शन केल्ल्यो आसा त्यो तुमकां रेलेवन्स कळटलें, जाका लागून आयचें गोंय हांगा कशें आसा आनी कित्याक लागून आसा तें. देव बरें करूं. तुकाय बी. तुमी पळयतात गोवा न्यूज पळयता.